हांव एंथनी डिसिल्वा फ्रॉम आसोल्ला आंबेली. हो मुगेलो video specifically for only and only लाडलो आमगेलो कंबोजियाचो एमएलए राजेश बाब फळदेसाय. ते जायत भाशेन मरे ते लोकांक आश्वासन दिली, देवा आश्वासन दिलें तुवें. सान फ्रांसीस सायबा नांवान तुवें वोटींग काडलें, आमी तुका हेल्प केल्लो तुगे कॉन्स्टिट्युन्सीत, पूण आमगेलें जायतें योगदान आहा आनी तितूंत तूं निवडून येयलो. तुवें तुगेले एमएलए पळ बडी आहा न्हू ती तुवें आमगेल्या सान फ्रांसीस सायराचेर भाजिल्या, सारकी आतून पोतून भाजून तूं काँग्रेसा टिकेटीचेर तूं जिखोन येयलो. बरें आहा, सारको तूं स्वेर कोतालो, सारकी सोपूत घेता तूं सोपूत. आनी इलेक्शना पयलो तूं त्या प्रोटेस्ट सायटीचेर देखून येयला, 2-3 दिसार येयला, आपूण तो कसोच मोडून उडयतलोच म्हणून लागलो निवडून येयलो जाल्यार. आनी जायत सांगेल तुवें, बरें आहा म्हणटा चल, देवान तुका एक संदी दिली, एमएलए जालो. मागीर तुका कळ्ळें प्रोबेबली की ओपोजिशना रावन कांय जावपा ना म्हणून. जावं तिनूय डिपार्टमेंटान मनी, पावर, फेम. सो तुवें चिंतिलें थोड्या तेंपान की आपूण बीजेपी वयता म्हूण, आनी तूं गेलो. कोण डेव्हलपमेंट आनी आयलें पयलें गोबोर माती सांगिल्ली ते तूं गेले. बरें आहा, पूण तुका उगडास आहा वो उगडास ना तो नको. तूं मरे त्या देवळां बरें गेला, देवळां, मस्जिदां, फुरसा कडेन बांबोली, फुलांचो फुरीस, आनी तितून बरें सोपूत गेल्लो, एफिडेवीट सायन केलें तुवें, देवा सांगलें तुवें. आनी तुवें हांव जाण ते नॉलेजी प्रमाणे पयलीं तुवें देवा फोटो तो तुवें जंप मारली देवा बरें फुरसा बरें जावन देवळां वचोन. सो जरी तर तूं देवा फटोवपाक शकता जाल्यार तूं समज तूं राजा न्हू, तूं जगा न्हू, आख्खे ह्या युनिवर्साक तूं फटोवपाक शकता आनी तूं फटयताय. म्हाका खबर मेळटा भाशेन तुवें म्हाकाय आपयलो, पूण तुवें केसली नाटकां केलें ती तूं जाणा. म्हाका ती नाटकां सांगपाक एक टायम ना आतां. आनी तूं ही नाटकां तुगेल्या कॉन्स्टिट्युन्सींत तूं तुगेल्या त्या गरीब लोकांकूय तेंच करता. तूं तांकां एपॉयंटमेंट दिता, तूं इसरोता, तूं एपॉयंटमेंट दिता, तूं येयना, तूं एपॉयंटमेंट दिता, तूं तांकां कॅट करता. तो लोकां फटोवपाक, लोकां फट मारपाक तुका आनी कोणें शिकपाक गरज ना. आतां देवान बरें तुका शिकोवंक जाय फट कितको मारूंक जाय त्यो, कित्याक देव कांय फट मारना, ताका जायना बऱ्या कडल्यान, तुका ट्रेनींग गेल्या तेणें. आतां म्हाका एक सांग, तुवें चोय हो विडियो आयक. इलिगल बंगलो आसा, कोर्टान जरी ताका परमिशन जरी दिलें जाल्यार आमी आनी फुडें वयतले, फुडें वयतले, आमी लोकां बरोबर आसा आनी जाता तितले प्रयत्न करतले ते आमी उडोवपाक. आमी फुडें वयतले, आजून खूब कितें ऑप्शन आहा आमचे कडेन आनी आमी करून दाखयतले ते. Opposition is saying की government have took it lightly because of this hey problem जाला, तुमकां अशें दिसता? ना, हांव आज म्हाजे मुख्यमंत्र्या बरोबर मिटींग आसा, दनपारां हांव मिटींग घेतलो आनी हांव विचारतलो कशें कितें करपाचें, आमी कितले फुडें वयतले आनी कितें करतले, हांव सगळें जाणून घेतलो. आयजूच वयतलो दनपारां. आनी आतां ह्या विडियोचेर कितें सांगता तूं? आपूण करतलोच, तो बंगलो मोडटलोच, तो इल्लिगल बंगलो मोडटलोच, तो कोर्टान बसून आसल्यार आमी वयर वयतले, आपूण मुद्दो काडटलोच, सीएमाशी उलयतलोच, आयजूच उलयतलो. काय बरें भाशण रे तुगेली. आवय सारकें जितेकच उरता लोकांक, जितो आता मातशें देखून जायना. एक ह्युमॅनिटी, बी ह्युमन म्हणटाय तें, बी ह्युमन जायना, कांय जायना. आनी तुका तुगे शेजारी सोयरी दायरी तूं काय दिसना इतुले जितेले फोटी मार तूं फ्रेश सारक्यो ओवन फ्रेश म्हणल्यार ते भाशेन फोटी मात मर तूं तूं फोटींग म्हणपाक म्हाका लज जाता कित्याक फोटींग म्हणल्यार ते देखून इतू डिग्रीचे नाय तूं तेच्या वयर गेलो आहा. फोटी मारपाक थोडी लिमीट आसत न्हू. जायत कसो म्हणटा तूं कितक्या रे तुवें आतां ओ 5 म्हयन्या पयलींचो हांव व्हिडियो 5 म्हयने पयलींचो तर ह्या 5 म्हयन्यान तुवें कितें केलां. आतां हे दिसान आतां एसेंब्ली आहा अमगे आज व्हिडियो आहा तुका मेळटलो आयज. आतां इलिगल बंगल्याचेर तूं कितें उलयता तो चोवपा जाय म्हाका. आतां एसेंब्ली पत्तो एसेंब्ली उलय तोंड उगड तोंड उगड नाजाल्यार उगडास दवर सेंट फ्रांसीस झेवियर सांत फ्रांसीस शावियर आमचो गोंयचो साहेब आनी तुजोय साहेब तो लोकांक सांगता मरे तूं साहेब गोंयचो साहेब म्हणून तुका जाय तो गोंयचो साहेब तो तुका सोडटलो तुका सोडटलो रे तो. अरे तेणें कोणा सोडलाय फटींगपणाक लबाडपणाक सोडलाय तेणें. आनी त्या जाग्याचेर पवित्र स्थानाचेर हें तूं जाण जाण वता तुवें तुगे रोटी भाजिल्या हा पूण तें काम कर ते इल्लिगल बगल्या काम कर. त्या कोटा हा कोटा म्हण आमी सांगनाका हें कोर्ट बीट तुज्यान सगळें मांडून जाता. सीएमा मेळटलोच कित्याक मेळटलो इलेक्शना पयलो तो मुद्दो कोटा आहलो म्हूण तुका खबर ना आहलो न्ही मागीर तेदो तुवें सांगपा जाय आहलो मरे हो मुद्दो कोटा हा आपूण तितू पडना म्हणून आतां कोटा आहा म्हूण कित्याक सांगत रे तूं. इलेक्शना पयलो तूं पण वोटिंगा भोंवतालो तेन्नाय तो मुद्दो इल्लिगल बंगल्याचो कोटा आहलो तेदो कितें जालें तुवें लोकांक सांगना कोटा आहा म्हूण आतां कोटा आहा म्हूण सांगता हय. सीएमा आयजूच मेळटलो सीएमा मेळपा पावलो ना कितें रे तूं 5 म्हयने जाले मेळ्ळो मेळना रे मेळ्ळें जाल्यार आवटकम कितें तेचो काय ना झिरो टोटल झिरो काय म्हूण चोयत तुका आतां एसेंब्ली आहाय कितू वयर काडटा तुका चोयता बंगल्या इश्यू आनी तूं समजशी हेज्या मुखार तुका जर तर कापस्ताद आहा न्हू राजेश बाब तुका सांगता हांव रिजायन जा तुका जाय ती गोल्डन तिकेट घेवन बस कांबूरच्या गोल्डन तिकेट घेवन बस कांबूरच्या बस काँग्रेस घे बीजेपी घे खंयची घे चॅलेंज करता तुका. तूं निवडून येयलो जाल्यार न्हू हो म्हाजो आत्मो देंवचाराशी दिता हांव I will hand over my soul to the devil. तूं निवडून येयलो जाल्यार खंयच्या टिकेटीचेर आतां कितें आसा तें सगळें हनिमून कर आनी 3 साडे 3 वर्सां कर जाता तितले एकठांय मार जाता तितली वेंग मार कितें मेवता तितले जाले संपले काबार good night tata bye bye. आनी हेचोय भुरग्यांनी शिकयत तूं तुका ते चीफ गेस्ट म्हूण हाडले तेमी चिंतू जालें केसो मनशा चीफ गेस्ट करून हाडले काय म्हूण आमी स्टडी आनी आवय बापाचो रिस्पेक्ट पेरंट्साचो म्हणजे टिचरीचो प्रिंसिपलाचो रिस्पेक्ट करूंक शकूंक जाय सगळ्या भुरग्यांनी तेन्नाच मनीस फुडें पावता. कारण भुरग्यांक पेरंट्सांक कशें रिस्पेक्ट दिवंक जाय हें आपल्याक शिकोवंक जाय. तुमकां लागून पेरंट्सांक आमी मुद्दम रिस्पेक्ट दिवपाक जाय आनी शिकोवंक जाय. A person who is living by bad examples तुम तेमकां हे स्टुडंट्स कम्युनिटी पिड्यार करपाक तुमच्या घाला स्टुडंट्स कम्युनिटी पिड्यार करपाक हाडला रे. This man with bad example you all are giving him as a role model to this children. ही भुरगीं फोटी न्हू ही फोटी मारपाक पांय जातले हेगे आयकिल्लें जाल्यार सगळीं. आनी हो भुरग्यांक शिकयता मायक पायक व्हॅल्यू दिवपाक म्हूण आई वडिलांक रिस्पेक्ट दिवपाक जाय. हो आई वडिलां रिस्पेक्ट अरे आमी माय पाय म्हणलो देव म्हूण समजताय मरे आनी तूं देवा फोटोयत मर तूं देवा फोटी मात मर तूं देवा बरें सोपूत घेवन मत मर तूं. If you can cheat and betray a god of different forms Hindu Muslim क्रिस्तांव सगळे देवा फोटयले ते आनी हे मासूम भुरगीं ती innocent children you are telling them mummy डॅडीक respect करूं नये तूं सांगता. From whose mouth? तुज बराबर तुगे पण कलिग्स जाय न्हू तुगेले एम एल एस, ते देखून तुका 2-4 दोळ्यान चोयतले. ते कसले जाल्यार म्हूण तूं जाल म्हूण तूं स्टोरी खबर. तुगे ते आनी 7 जाण गेले ते न्हू तुजे बराबर. And you are being called in to be the chief guest to give such a lecture. Chief guest केलो okay as a MLA, but to give, to become an example to this young minds, these students, kabar, they will look at you and they try to follow you, man. सगल्या गोंयकार लोकांक मागता हो मुगेलो व्हिडिओ शेअर करे जात तितलो आनी चड करून एक घरान पावपा जाय. कांबुर्जिवा कॉन्स्टिट्युन्सी, कांबुर्जिवा कॉन्स्टिट्युन्सी एक घरान हो व्हिडिओ पावनी हात जोडून मागता. आनी जाता जाल्यार हो म्हजो व्हिडिओ तुमी सबस्क्रायब करात. आनी हांव ते भुरगीं आहलोली ते दीस तेगे फंक्शनाक हात जोड मागता. एंड सांगीत तितले तुज्या तकल्यान तूं इरेज करे. आनी ह्या भुरग्यांगे पेरंट्सांकूय सांगता हांव, all the children's parents, please go and watch the brains of this man's lectures that he has given on that day about what. आनी तेंच शिकयत तूं. You are the man, you are an example of the betrayal, man. Example of betrayal तूं. अपॉइंटमेंट दिवपा खबर सोड, कॅट कोत म्हण तूं, कॅटा डॉजिंग कोता. I wanted it 2 ways, but you didn't want it 2 ways. Dodging केलें तुवें. नाका लोक काणी सांगता, you can't face. Baggage गेला तूं, बॅगेज. थंय तुका आतां एसेंब्ली कितें कोत्ता तूं, तूं कर तुगेलें. पूण 2024 जाल म्हणटरी मातशें सांबाळ. पोस्ट 2024 तूं रेडी कर तुगेलें कितेंय. तूं समजशी you can survive till 2027. No. Anyhow, thank you very much.